देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगल्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटींतलें आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगतां, ना, बोगोर भेद घालूंक हांव आयलां. लूक 12:12 वोळ 51. जेजू शांतीचो कुंवर जाल्यार प्रितुमेर उजो पेटोवंक आनी भेद घालूंक हांव आयलां अशें ताचें सांगणें कित्याक गाय? मिशनार जावन आमच्यांनी ही जेजूचीं उतरां दुसऱ्यांक सांगलीं जाल्यार कसली गोवाय आमी दितल्यांव. पूण बारीक नियाळून पळयल्यार जेजून दुस्मानकायेचो, बोळाचो आनी आकांताचो उजो केन्नाच पेटोवंक ना. जेजू बगो खबर करतालो तो उजो जावन आसा ताच्या मोगान पेटलोल्या काळजांचो. खरें म्हणल्यार ही जेजूचीं उतरां ताचो पाटलाव करतल्यांक फुडारा विशीं एक चोत्राय. ताच्या मोगा खातीर तांणी जायतें सोंसचें पडटलें, अनेक सोडून दिवंक पडटलें अशें जेजू आदीं फुडेंच तांकां सांगता. जुदेव लोकां मदें फामिली जिवीत पवित्र एकवटाचें आसलें. सगळी फामील मोगाच्या घोट एकवटाचे गांठींत बांदून आसताली. पूण जेजू सांगता आपलो पाटलाव करतल्यांक आपल्या मोगा पासत, क्रिस्तांव जावचे पासत आपलेच फामिलींत दुस्मानकाय, आडकोळी आनी पिडापीड सोंसची पडटली. पूण शिसांनी हें सगळें आपणा पासत सोंसूंक आयतें आसूंक फावो अशें जेजू म्हणटा. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव.